आदिवासी जोडप्यांक वंध्यत्वाच्या उपचाराक आदार दिवपी मातृत्व येवजण यशस्वीपणान चालीक लायिल्ले खातीर गोंय सरकाराच्या आदिवासी कल्याण संचालनालयाक प्रतिष्ठीत स्कॉच पुरस्कारान भोवमान केला। भलायकी सेवा सुलभ करपा खातीर आनी कुटुंबांक पालक तत्वाचे सपन पुराय करपाक मजत करपाक खात्यान केल्ल्या यत्नांची दखल घेवन नवी दिल्लींत जाल्ल्या एका सुवाळ्यांत हो पुरस्कार स्वीकारला। ट्रायबल वेलफेअर खात्याची मातृत्व योजना ह्या योजनेक स्कॉच ही एक एजन्सी आसा जी भारतभर जे आसा काम करता आनी त्या एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान स्कॉच सिल्वर अवॉर्ड जो आसा न्ही मातृत्व योजने खातीर जाहीर जाल्लो आसा आनी ह्या संदर्भात विस्तृत म्हायती दिता आसतना म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की 2012 ते 17 ह्या कालखंडा भितर हांव स्वताक ट्रायबल वेलफेअर मंत्री आशिल्लो आनी म्हाका दिसता त्या कालखंडाक आमी सादारणशे 22-23 योजना आमी डिझायन केल्यो आनी ताची इम्प्लिमेंटेशन सुरवात केल्ली आनी त्या योजना फाटल्यान की प्रत्येक समाजाक आशिल्लें दुख्ख पिडा आनी तातूंतल्यान त्या एखाद्या मनशाक कसो वयर हाडपाक येता त्या समाजाक कसो वयर हाडपाक येता ह्या दृश्टिकोनाच्यान विचार करून त्यो आमी स्किमी काडिल्ल्यो आनी तातूंतलीच एक योजना म्हणजे मातृत्व योजना म्हणजे फर्टिलिटी योजना की ताका म्हणजे IVF योजना ह्या योजने अंतर्गत म्हणजे समाजामध्ये असे एक म्हणजे जे इलिटरेट अशिक्षित जे लोक असताले आणि तांचे मध्ये एक भावना अशी आसताली एक जोडप्याक समजा भुरगें जालें ना जर जाय जाल्यार ताका वांज म्हणटाले ताका घाडी देंवतार बाकी ह्या सगळ्या लोकां कडेन म्हणजे बंधू बाबा तांचे अशे हाजेर शब्द आसतले आनी त्यामुळे की आज सायन्स इतलें प्रगत जावन सुद्दां ताजे योग्य ट्रिटमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ताजे शोध लावप किंवा ताजे समजून घेवप अशा प्रकारचे गजाली करिनाशिल्ले आनी त्यामुळे परत तो दादलो आसता तर परत दुसरे लग्न जातालो आनी तातूंत समाजामध्ये एक मोठी समस्या निर्माण जाताली ती बायल कशी तरी जगताली आनी हाचोच विचार करून 2012 ते 17 ह्या कालखंडा भितर की ह्या लोकांक अवेर करपा खातीर आनी तातूंतल्यान जे आज मेडिकल ट्रिटमेंट ज्यो आसा ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो कितल्यो अवेलेबल आसा आनी कशा तरी मेळूंक शकता हाचो विचार करून जो आसा न्ही आनी ह्या प्रामुख्यान ट्रायबल कम्युनिटी ह्यो सगळ्यो गजाली दिसताल्यो आनी ताचोच विचार करून जो आसा न्ही की आमी फर्टिलिटी योजना की आमी लावपाची खातीर आनी ताचो परिणाम जो आसा अवेरनेस म्हणजे आसा न्ही दिसा जवळ जवळ 60 पेक्षा वयर अशा हांकां जोडप्यांक ताजें ट्रिटमेंट घेवन भुरगीं जाल्लीं आसा म्हाका दिसता की 10 अशे जागी जोडपे आसता तांकां 3 जाल्लीं आसा की तातूंत एक बरो रेशिओ जो आसा न्ही त्या सगळ्या गजालींक दिसता आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की म्हाका दिसता संपूर्ण भारतांत जे आसा अशी एक इनोवेटीव योजना ज्या योजने खातीर एखादें सरकार ट्रिटमेंटा खातीर 5 लाख रुपये खर्च करता अशा प्रकारे भारतांत खंयच्याच राज्यांत नाशिल्ली त्या वेळाचेर म्हणजे 12 ते 15 आज एखाद्याक नवीन जे सगळ्या म्हणजे मेडिकल क्षेत्रामध्ये आसा न्ही सरकार किंवा अन्य ते आज आयिल्ले आसा त्या वेळाचेर नाशिल्ली पण ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून जो आसा न्ही म्हणजे आमी सुद्दां ह्या सगळ्या बऱ्याच वेळाचेर आमी सांगताले लोकांक आनी त्यामुळे ह्या एजन्सीन जी आसा ती मानून घेतली आनी त्या एजन्सीन आमकां की एक विशेष अशी योजना अशा म्हणून आसा न्ही ताका सिल्वर अवॉर्ड दिल्लो आसा आनी म्हाका खूब सांगपाक आनंद दिसता की अशा प्रकारच्यो दुख्ख पिडा समजून घेवन ज्यो आमी योजना केल्यो की ताजे खऱ्यांनीच जे आसा न्ही भारतांतले अनेक संस्था भारत सरकार ते भारतांतल्या अनेक संस्था सरकारांनी दखल घेतली आसा। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।